सगळ्यांक खबर आसतलें की पयलेच फावट हांव आनी चेअरपर्सन जेन्ना MPT हांगा गेट घालता म्हणून कळ्ळें, आमच्या जाणें फोन केले, आमी दोगूय जाण हांगा पयले सुवातेर हांगा येयले आनी जें काम ऑलरेडी तांच्यांनी कंप्लीट केलेलें तें दिल्लें उरलेलें तें आमी बंद करपाक लायलें आनी आमकां तें नाका आसलें की आमकां दिसलें की फिशी दिसतालें कित्याक आदल्या दिसा हांगा इनॉग्रेशन जालें आनी तेच राती कडेन हांगा काम तेंच्यांनी केलें. आमकां जेन्ना CMन सांगलेलें की हांगा सगळें ओपन आसलें तेंच्यांनी क्लोज करपाक लायलें. आमी तें दिसून हांवें तेजें पयलीं काम बंद केलें. काम बंद करून तेका सांगलें आमी कार्ड म्हणून. आतां कार्ड म्हटल्यार आपण तेजे कोणीच काय हें करूंक ना. मागीर रिसेंट फकत आमच्या आमदारान थंय रोखडेच दोनूय आमदार वास्को आमदार आनी मुरगांव आमदार ताजीन सोमतें येयलें आनी थंय बरें स्टेटमेंट दिलें की आपूण कितें करून ते गेट आपूण काडटलो ती काडटलो म्हणून सांगलें आमकां. जाल्यार आपण कितें एक 10-15 दीस जाले आमी कितें अल्टिमेशन दिलें काय 8 दिसांनी आमी पळयलें आमी रस्त्यार येतले म्हणून. तेका लागून म्हाका रस्त्यार येवचो पडलो आनी हांव सगळें बायणाकारांक घेवन इवन आमचे वांगडा डॉक्टर निखील आसलेलो सगळ्यांक आसलेले. आमी हांगा सगळे बायणाकार म्हणजे म्हाज्या वॉर्डाक लागता म्हणून हांव सगळ्यांक हांगा येयलो आनी डेलिगेशन घेवन आमी डेप्युटी कलेक्टराक दिलें. हांव डेप्युटी कलेक्टर मनानसून देव बरें करूं म्हणटा. जशें तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी जशें आमच्या आमदारांनी ताका सांगलें आनी आमी तेंचे नदरेन हाडून दिलें की बाबा कशें रॉंग आसा पळय तें तेणी गायड केलें आपल्या कलेक्टराक आपल्या ट्राफीक पुलीस जावं DYSP कन्सर्न ऑथॉरिटी इन्स्पेक्शन करून तेणी बरो रिपोर्ट केलो आनी आयज आमकां विक्टरी गावलेली आसा. आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जेन्ना हांव ह्या एजिटेशन करपाक लागून हांगा येयले आपण म्हाजें काम सरकार म्हाका खबर आहा आमच्या सरकारचें वर्कींग कितें आहा तें जें कितें रॉंग आहा पळय तें नदरेन हाडून दाखोवपाचें काम आमचें आनी तें नदरेन आमी दाखोवन दिलेलें. कसलेय कामाक एक टायम आसता. आमी टायम पिरियड आमकां जेन्ना दाजी साळकार आनी संकल्प बामणकर आनी CM कडेन आमकां मेळपाक गेले. CMन आमकां एश्युरन्स दिलेलें सारकें कायदेशीर आपूण तुमकां काडून दिता म्हणून. भले मातसो टायम लावचो पूण ते आयज आमकां विक्टरी गावलेली आसा आमकां गावलेली आसा. पूण ह्या स्पेल ऑफ टायम जवळ जवळ आतां एक 4-5 म्हयने जाले. ह्या टायमा मदीं जे खुबशे म्हणजे अनवॉन्टेड लोक आहा पळय नांव घेयना अनवॉन्टेड लोक आहा पळय ते आमकां क्रिटिसायज करपाक लागले. खंय रे दीपक तूं कांय ना जालें एकदां एडिशन केलें तुका हें ना काय करूं शकना तूं तुमचें डबल इंजीन बरें खंय पावलें. हांकां सांगूंक सोदता हांव तुमच्या आदाराचेर की आमी जे हांगा आसा हांव किंवा आमदार किंवा चेअरपर्सन हांगा जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे निश्ठावंत कार्यकर्ते ते लोकांच्या दोळ्यांक थुकी लावपाक ना. आमी काम करपाक लागून आसा. बेश्टे मिडियाचेर उलोवपाक लागून ना. आमी काम करपाक लागून हांगा आसा. आमी आवाज केलो आमकां आमचें डबल इंजीन सोड आमी आवाज केलो म्हणून आमी नदरेन हाडलें आनी आमकां करून दाखयलें. कसलें काम आहा पळय तें सुरळीतपणान जावपाक जाय जाल्यार ताका टायम वयता. कायमचें काडपाक जाय. टेम्पररी सोल्युशन नाका परमनंट सोल्युशन जाय. आयज परतें एकदां आमच्या सरकाराचें ते दाजीचे मुरगांवच्या आमदाराचे आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑथॉरिटीचे देव बरें करूं म्हणटा बायणाकाराच्या वाटेन की तेंच्यांनी आयज गेट काडलेली आसा म्हणून. सेकंडली जी गेट आसा अशें निकतें आतां आमकां नोटिफिकेशन पयलें आमी जी गेट आसा ती गेट तेंच्यांनी शिफ्ट करपाक थारायलेलें आहा. पूण हांगा जे कंपाऊंड आहा पळय ते कंपाऊंड फूल काडटलो. हांगा न्यू डिवायडर जावन एक ट्रायंगल जावन हांगा जावपाचें आसा. फकत बरें जावपाचें आहा. एकूच रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतसून शक्यतो आतां ऑलरेडी हांव पयलेंच आमदारा कडेन उलयलो की जी गेट आहा पळय आमच्या बायणाकारांक कितें गेट नाका तेंच्यांनी गेट आहा पळय गेट शिफ्ट करपाची म्हटलां. ती गेट ट्राय कर जाता जाल्यार ती गेट सुद्दां काडपाची किंवा ती कंटिन्यूअस ओपन आसपाक जाय बंद आसपाक जायना. ताका ज्या कारणान जी हांगा लोकांक आमकां फियर कितें आहा ती फाल्यां सकाळीं बंद केल्या जाल्यार तेजे कडसून एक रिटर्न घेवपाक जाय की बाबा ही गेट घातल्या बंद करची ना म्हणून. शक्यतो ट्राय करपाक जाय ती गेट काडपाक नाजाल्यार आमकां रिटर्न घेवन की तेंच्यांनी आमकां गेट कंटिन्यूअस ओपन दवरतले म्हणून. ज्या कारणान आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. खरोखरच हांव परतें एकदां आमदाराचें आमच्या सरकाराचें मनानसून देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या कोण आमकां क्रिटिसायज करताले पळय तेंच्यांनी नदरेन घेवचें की हांगा जे कितें काम करतात पळय शिता फुडें मीठ खावपाचें न्हू. मातशें पेशंट करून रावा. गेट काडटा आसतना व्हिडियो काडटा गेट काडटा आसतना व्हिडियो काडटा आनी पळय आमदार कावन्सिलर दीपक नायक डॉक्टर निखील पर्रीकर कृष्णकांत कामत हे लोकां बायणाकाच्या दोळ्यांक थुकी लायता. आनी थुकी लायता कितें लायता की तूं पळय आमकां सांगूं नाका आमी काम करपाचें आमी पद्दतशीर करता आनी आमी आतां करून दाखयलेलें आसा. हे मिडियासून तांकां मेसेज दी आमकां आनी जे कोण आमकां क्रिटिसायज करता आमच्या फाटल्यान वयता गिरीश चेअरपर्सन तुवें जायना काडपाक कितें रे डबल इंजीन रे दीपक कितें तूं कावन्सिलर मरे तूं BJPचो हें मरे तुका जायना. हे आमकां क्रिटिसायज करपाक सोदतात. तुमकां सांगूंक सोदता आमी वी आर स्ट्रॉंग
आनी आमकां जाय तें आमी काम करतलेच. आमी आमचो सरकार आनी आमी जे आहा पळय ते लोकांक लागून आसा आनी लोकांचें काम करपाचो आमचो फर्स्ट आंदोलन सुरू केल्लो 5-6 म्हयन्या पयलीं तेन्ना लोकांन आमचे खूब फकाणां केली की काय जावपाना म्हणून. हांव तांकां इतलेंच सांगूंक सोदतां की आज करून दाखयला. ताका लागून हांव आमचे बाब दाजी साळकर, आमचे आमदार, आमचे चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकार आनी वॉर्ड कावन्सिलर दीपक नायकाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या सगळ्यांनी बरोबर आमचे बरोबर रावला आनी आज हे घडून दाखयला. आनी सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमचे ऑफिशल्सांक तांच्यांनी सुद्दां कॉपरेट केला. सो परत एकदा दाजी बाब थँक्यू व्हेरी मच. तुमचे सारखे आमचे आमदार आसा म्हणून आमची सगळी कामां जातात. आमी हांगा जेन्ना स्टार्ट जालें म्हणून कळ्ळें तेन्ना पयले ऑप्शन हाडपी हांव आनी दीपक नायक. कित्याक आमदाराक आमी फोन मारलो, आमदार वॉज आउट ऑफ स्टेशन. पूण नेक्स्ट डे तेणी येवन आपूण कॉन्फिडन्स लागल्या बा आपूण आपलो जो वाटेंतलो कितें प्रयत्न तो आपूण करतलो आनी आपूण ही गेट काडटलो. कळ्ळें न्हू. हॅट्स ऑफ टू दाजी साळकर. आनी एवरी टायम हांव सांगता बाबा परत म्हणटा ती विशयाची कितें म्हणटा परिक्षा घेवं नाका. कितले फावटी परीक्षा घेतल्या आनी तितले फावटी उलोवन काय जायना. प्रत्येक गोष्टीक कितें आसा कॉरस्पॉन्डंट आसता. आमी लेटरां करता, तोय करता, तेच्या वाटेन तो पळयता, आमी आमचे तें रोखडें जायना. तें कितें घरांचें तें झाड काडलें लेआवटांच्यान तें घातलें. व्हिडियो काडपाक मोबायलाचेर उलोवपाक व्हेरी इजी. तें तर खंय आमचो बाबा खंयचो तरी कोर्ट आमचो आसा, सुप्रीम कोर्ट बी आसा, तेचेर खंय तरी बॅन लायत जाल्यार लोकूय खंय तरी खूश आसतले. कित्याक अर्दो व्हिडियो तोच पळोवन ते मोबायलूय आमचो हें जाता, हँग जाता. कित्याक लोक विटल्या. लोक थोडे आतां टायमपासाकूय पळयता ते. आयज कोण हो येयलो तो येयलो. कित्याक आतां कितें जॉनी लिवर बीन सगळें बंद जाल्लें, हे थोडें जाल्लें. पूण आमी कितें आमी तुमकां सांगलां आमी कितें करपाक येयल्या वास्कोन हें बरें करपाक येयलां. खंय वायट घडटा तें आमकांय खबर आहा, आमी लागता फाटीं. पूण अशें जायना बाबा तें आमी येतले रोखडें करतले. ताका सिस्टम आसता. बुराक पडले रस्त्याक, व्हिडियो काडलो जायना. आमी तेच्या पयलीं आमी इन्स्पेक्शन केलें, आमी सिमेंट घातलें, पूण गेले पावसान गेले कितें करतलो. अचानक पावस येयलो. पूण त्या खातीर म्हणटा बाबा सगळें मेळोन करा. आमकां सांगा कितें करच्या पयलीं आमकां सांगा तुमचें कितें प्रोसिजर, तुमी कितें केलां, खंय पावलो. आमी तुमकां सगळें सांगता बाबा चालू आहा, हें चालू आहा, त्या टायम लागता. पूण खंय तरी आयज टायम लागलो आनी बरें काम घडलें. सप्तकाच्या पयलीं धामदारान आमकां आशिर्वाद दिलो आनी हें बरें काम जालें. हें बायणाकारांकूय बरें जालें आनी पूर्ण वास्कोकूय बरें जालें. त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें. तेणी फॉलोअप केलें आनी हेचेर रिजल्टूय दाखयलो. खुबश्यो गोश्टी आहा तुमकां आतां फुडें येणाऱ्या काळान तुमकां दिसतले बाबा खुबश्यो गोश्टी जातले. आमी प्रॉमीस केला, आमकां खबर आहा. पूण ताका टायम लागता, ताका पयशे जाय, सगळ्या गोश्टीक पयशे जाय पडटा, अप्रुवल जाय पडटा. अशें जायना तें. म्हणून हांव इतलें सांगता तुमी मिडिया ओके आसता, पूण आतां बाकीचेय मिडिया जाल्लेले ते खंय तरी लोकांच्या दृश्टीन लोकांकूय दिसता. हांव लोक टायमपासाक पळयता, आमकां खबर आहा, आमकां फोन मारतलो. पूण अशें फुडल्या काळान जावपा येना. आमकां कोणाक तर लोकांक जर दिसता बाबा खंय तरी वायट जाता, आमकां डायरेक्ट फोन मारा. आमदारान आपलो नंबर ऑलरेडी सगळ्याक फेमस आहा. आमचो कावन्सिलर दीपक नायका त्याच्या वॉर्डान जाता. वॉर्ड कावन्सिलर म्हणजे कितें, प्रत्येक वॉर्डान जेन्ना गोश्ट असली वायट घडटा तेन्ना कावन्सिलराक पयलीं खबर आसता. म्हणजे कावन्सिलराचे कॉन्फरन्स घे बाबा तो कितें करता काय ना. करता जाल्यार आमदारूय आहा. सगळे आमी मेळोन काम करता. आमी सांगलां तशें आमी कोणाचेर भेदभाव कोणाक दवरूंक ना. आमी सगळे 25 कावन्सिलर आमी एकठांय आसा. आमच्या आमदारान सांगलेलें आसा सगळ्यांक घेवन चला. कित्याक लोकांचें कल्याण जावपाक जाय. इंडिविज्युअल आमी कशें दुश्मन आसूं न्ही. म्हणून आमी हें बरें काम करूंक चल्लेलें आनी फुडें वास्कोचें बरें जाता. इतलें बायणाकारा खातीर आनी वास्कोकारा खातीर ही मोठी एक आमी विजय अशें म्हणटा तशें आमी संपादन करूंक शकले. आज कलेक्टरान नोटिफिकेशन काडलें की ह्या गेटीचो जो वाद जेन्ना तांणी घाल्लो तेन्ना आमीच तो रेज केल्लो. हांव आसूं, कावन्सिलर आसूं, आमचे दीपक भाई, सगळ्यांनी आमीच तो रेज केल्लो. आनी मागीर खूब उदक ताजे वयल्यान गेलें म्हणटा तशें. खूब बोवाळ जालो, परत आनी कळना जालें, मागीर ते देंवोवपाक लागले. पूण आमी पयलीं पसून म्हजो फर्स्ट तुमी बायट घेतिल्लो तेन्ना हांवें सांगिल्लें आसता की MPT कडल्यान आमी ती गेट काडूनच घेतले म्हणून. आमी ताच्याकून आमी रेस्ट करपाना म्हणून. कित्याक हो एकूच वन टायम प्लॅन जातलो आशिल्लो आनी बायणाकारा खातीर नाल्यार कोणूय हो ब्रीज यूज करता ताच्या खातीर इनकन्विनियन्स जावचें न्ही. हाच्या खातीर वन टायम आमी ठाम आशिल्ले आमच्या मतान. आनी त्या खातीर आज कलेक्टरान नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें आसा. म्हणजे इश्यू करण्या मागीर की जेन्ना तांणी हें सकयल काडपाक केलें तेन्ना ताच्या पयलीं एक दीस पयलीं आमी ऑनरेबल CM कडेन गेल्ले आनी ऑनरेबल CMक सांगिल्लें, आमी रिक्वेस्ट केल्लो की आमी खंयच्याच परिस्थितीन ती ते घालची न्ही म्हणून. कित्याक ते एक तर ट्रॅफिक ऑब्स्ट्रक्शन जाताच, पूण एक्सिडंट प्रोन झोन जाल्लो, ब्लायंड स्पॉट जाल्लो. जे 2-3 गोश्टी पळयत जाल्यार कितें ट्रॅजेडी जावचे पयलीं ते इमिडिएटली आमकां नाका ती गेट ती काडची म्हणून. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल CM आमच्या फाटल्यान पयलीं पसून आसा.
आनी पयर ताणें इमिडिएटली कलेक्टराक फोन करून सांगून ही गेट तुमी काडपाक जाय आनी जे ट्रॅफिकान सजेशन्स दिल्या ती इम्प्लिमेंट करा म्हणून. सो ट्रॅफिक आमचो PI आशिल्लो आनी डिवायस PI गुरुदास कदम आनी ट्रॅफिक PI आशिल्लो आनी दोगूय जाणांनी मेळून तांचें ओपिनियन दिल्लें की दीस इज अ ब्लायंड स्पॉट, एक्सिडंट प्रोन झोन आनी हांगा त्या खातीर ते गेट्स काडप म्हणून. आज आमकां खूब बरें दिसता की आमी जी सगळ्यांनी मेहनत केल्ली, बायनाकार खूब जाण आमच्या फाटल्यान उबे रावले, हे सगळ्यांचो जैत आज खंय तरी आमकां मेळिल्लें आसा. आनी आज MPTक इन्स्ट्रक्शन्स गेल्ली आसा, नोटिफिकेशन आयलां की ही गेट ह्या हो पोल जो आसा P94 थंय तुमी रिएलोकेट करपाक म्हणून, आनी ती दुसरी हो कंपाउंड वॉल आसा तो थंयच्यान काडपाक जाय म्हणून. सो आतां जी गेट येतली ती हांगा येतली आनी ती पसून तांणी स्वता बरोवन दिल्लें आसा की ती केन्नाच बंद जावपाक ना म्हणून. सो बायणाकारा कडेन नाल्यार पुराय वास्कोकारा खातीर ही एक बरी गजाल आसा. हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता की हो आमी जे एक लढो दिल्लो तो आज आमी जिखिल्ले आसा आनी आमकां ती गेट आज फाटल्यान येतली, ह्या खातीर खूब बरें दिसता. एक एमिकेबल सोल्युशन फायनली मेळ्ळें आसा. एमिकेबल सोल्युशन फायनली मेळिल्लें आसा. पूण हाजे पयलीं तुका आतां ह्या दिसांनी पयलीं आमी जाय कोण क्रिटिसायज करतात आनी करूंकूच जाय, वी हॅव नो दिस थिंग. पूण क्रिटिसायज करचे पयलीं ऑन सम कॉन्क्रीट बेजीस करचें हें आमचें इतलेंच म्हणणें. क्रिटिसायज करप वायट न्ही, खंयचीय गोश्ट रॉंग जाता नाल्यार आमी सुदारूंक शकता जाल्यार डेफिनेटली आमी करतले. पूण खंयच्याय गोश्टीर एटलिस्ट हांव सदांच म्हणटा की एटलिस्ट एकदां एक आमदाराक तुमी विचारा बाबा कितें तुजें कितें हाजेर हें आसा, वॉट इज युअर से ऑन दीस, आनी मागीर तूं व्हिडिओ काड. सपोज जायना जाल्यार कितें जायना जाल्यार व्हिडिओ काड. व्हिडिओ काडप इज व्हेरी इजी न्ही. पूण एक हांव पयलीं पसून सांगता, आतांच न्ही, हांव 3 वर्सां आतां जालीं म्हाका शिकून, पूण हांव केन्नाय पसून सांगता तुमी एकदां तरी आमकां विचारा. बेश्टेच कन्फ्युजन क्रिएट करचें न्ही. त्या खातीर क्रिटिसायज करपाक आमी कांय म्हणना, पुणून आमकां बरें दिसता की आमी कितें करतात पळय न्ही एट द बॅक बिहायंड, आमी प्रत्येक गोश्ट प्रेसाकूय सांगूंक शकना, लोकांकूय सांगूंक ना, पूण जे बिहायंड आमचे सीन कितें चालू आसता, CM कडेन उलोवणी, कलेक्टराक आपोवन, ट्रॅफिक पुलिसाक आपोवन, PIक आपोवन कितें चल्लां तें ऑन डे टू डे बेसीस एक एकदां सांगपाक मेळना. सो आमचें क्लियर कट पयलीं पसून हें आशिल्लें की ती गेट आमी काडटलेच म्हणून, ताच्या खातीर आमी फायट करतले म्हणून. आनी आज ती गेट फाटीं सरिल्ली आसा. सो जे क्रिटिक्स आसा म्हाका दिसता तांकां आमी उत्तर दिल्लें आसा. म्हाका ताजेर हांवें कांय उलोवपा ना. आनी वयल्यान म्हाका दिसता 2 क्रिटिक्सांनीच म्हाका फोन केलो आनी सांगलें दादी तुवें बरें केलें म्हणून. सो क्रिटिसिजमाचेर आमकां कसलोच ऑब्जेक्शन ना आनी करचें. दीस इज डेमोक्रेसी, दीस इज नॉट अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. हांगा एमर्जन्सीन आमी पयलीं भशेन आमी रावना. डेमोक्रेसी आसा, सगळ्यांक उलोवनी, सगळ्यांनी जाय तें आमकां सांगूनी. सो दीस इज आज एक बरी गजाल जाल्या, त्या खातीर वी आर व्हेरी हॅपी. ताजे बाबतींत पळयता आमी आयकताले की हांगा एक मेरिडियन येवपाचो आसा. सो वॉट आर गोश्टी चेंजीस ट्रॅफिक तांणी आमचे कडेन डिस्कस करून आनी तांणी एक्सपर्ट तांचे वापरून, आमचो PI एल्बिटो आसा नाल्यार डिवायस P गुरुदास कदम आसा, आनी स्वता आपूण लक्ष घालून बाबा हांगा एक्सिडंट प्रोन झोन जावचो न्ही, नाजाल्यार लोकां भितर बरें कन्विनियन्स कशें जावचें हाचे खातीर तांणी एक ट्रॅफिक प्लॅन केल्लो, तो तांणी आमकां दाखयल्लो. आनी ताजे वयल्यान वी ऑल्सो सेड इट इज गूड. हांगा ब्लिंकर्स जातले, हांगा एक मेरिडियन जातलें, जाणे करून स्मूथ फ्लो जातलो, थंय हें येतलें ब्रीज स्पीड ब्रेकर येतले. सो सगळें लोकांक कशें बरें जातलें हें पळोवनूच प्लॅन केलां. लोकांचें ट्रॅफिक कशें सुरळीत जातलें हें पळोवनूच प्लॅन केल्लो आसा. सो एवरीथींग लोकांक फुडें धरूनच केल्लो आसा, मोटर्स तांकां घेवनूच केल्लो आसा. सो फॉर लोकांचे समजुती खातीर MPT हॅज गिवन रिटर्न की बंद जावची ना गेट केन्नाच. MPTचे डेप्युटी कलेक्टराक रिटर्न लेटर आसा, तातूंत ताणें क्लियरली सांगलां की आमी ही गेट केन्नाच बंद करचे ना, ओन्ली इन केस ऑफ एमर्जन्सी. ती एमर्जन्सी आमी मागची न्ही, ती 75 लागिल्ली ती एकूच एमर्जन्सी पुरो जाली आमकां अशें आमी म्हणया. आनी खंयच्योच एमर्जन्सी येवच्यो न्ही नाल्यार येवच्यो जावचे न्ही अशें आमी मागया. तशें इट इज अ व्हेरी रेअर केस. सो वी जस्ट पूट इट. हे नोटिफिकेशनान ताका उत्तर मेळ्ळें, ताणें आपलें काम केलें. सिन्स इज इन द ऑपोजिशन ताणें रेज करूंकूच जाय इश्यूज. सो ताणें आपलें काम केल्लें आसा, आमी आमचें काम केलें. आमी पयलीं पसून मेनटेन करत आयिल्ले आसा की भारतीय जनता पार्टीचो जो सरकार आसा तो सगळ्यांक खातीर आसा आनी सर्वांगीण विकास करपा खातीर फुडें सरला. ज्यो चुकीच्यो गोश्टी आमच्या सरकारान आसूं, आमी डबल इंजीन आसूं, कितेंय आसूं, आमच्या सरकाराच्या अगेन्स्ट पसून उलोवपाक आमकां आमचो पक्ष पसून खंयच स्टॉप करना. हांवें म्हणून आमकां मुद्दम म्हणलें आमच्या पक्षा भितर डेमोक्रेसी आसा, पक्षान पसून डेमोक्रेसी आसा, इंटरनल डेमोक्रेसी म्हणटा ताका. म्हणजे तुका जाय तें उलोवपाक मेळटा. तुज्या सरकाराच्या अगेन्स्ट पसून आसलें जाल्यार लिमिटे भितर तुवें कितें तें तांचे बरें तुजो प्रश्न मांडूंक शकता. नाल्यार अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी आमची नात न्ही, काडून तुवें उलयलो म्हणून भितर उडयलो अशें कांय ना.
सो त्या खातीर आमचो पक्ष त्या खातीर आमी सदांच म्हणटा की अंत्योदय तत्व त्या खातीर अंत्योदय लास्ट मनशा पर्यंत आनी त्या खातीर आमी कोणाय क्रिटिसायज केलें म्हणून आमी ताका उत्तर दिना कित्याक ऑपोजिशनाचें कामूच आसता की क्रिटिसायज करप ताका कोणें तरी सांगलां आसतलें हांगा अशें जालां म्हणून ताणें आपली स्टेटमेंट दिली दॅट इज नथींग रॉंग इन इट पूण ताजेर हांवें रिएक्ट जालो कित्याक म्हज्या फाटल्यान कितें काम चालू आसा तें हांव जाणा जें हांव डेली प्रेसाक सांगूंक शकना हांव डेली सीएमा कडेन वता थंय आमचे DYSP येता थंय आमची मिटींग जाता कलेक्टरा कडेन आमी एडवायस मागता तांचो एक्सपर्टायज आमी मागता हें सगळें हांव डेली सांगूंक शकना सो आज सगळ्यांक म्हाका दिसता उत्तर मेळिल्लें आसा आनी आय थिंक सो दे ऑल्सो शूड बी हॅपी ताणें कितें खंयच्या वायट दृश्टीन सांगूं नाशिल्लें थोड्यो गोश्टी जाल्या खऱ्यो ज्यो हे जाताल्यो पूण ते कोणाची तातूंत चूक नाशिल्ली सो आमी सगळ्यांक वेलकम करता कोणेंय आमकां कितेंय उलोवचें तुमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना तुमकां इतलेंच की तुमी पयलीं एटलीस्ट आमचे कडेन विचारा आनी सपोज आमी सांगलें की 8 दिसांनी 10 दिसांनी 15 दिसांनी जातली आमचेर विश्वास दवरा सपोज तें जायना जाल्यार तुमी आनी कितें तुमचें हें सांगा सो म्हाका कोणाचेर कांयच ताजे बद्दल म्हाका कांय वी आर एट लास्ट कितें सगळ्यांक विन सिट्युएशन जालें सगळेच वास्कोकारा खातीर मुरगांवकारा खातीर कितें जाल्यार कितें करतात सो सगळ्यांक लास्टाक कितें विन सिट्युएशन फॉर वास्कोकार्स एंड मुरगांवकार्स सो युअर वर्क विल रिप्लाय टू युअर क्रिटिक्स माय वर्क हांव पयलीं पसून सांगलें आमचें तोंड चड उलोवपाना आमचें काम उलयतलें आज तुमी पळयतात की सगळ्या कडेन कामां चालू आसा आनी 2 वर्सां भितर पावस काबार जातकूच तुमकां आनी प्रचंड कामां प्रत्येक कडेन जाता ती तुमकां दिसतली जाणे करून जे क्रिटिक्स आज आमचे उलयतात ते तण पडटले आतां जशें गिरीशान सांगलें तो उरुल्ल्यांतलो रस्तो आमकांय वायट दिसता न्ही ताजे एक दीस पयलीं आमीच पळय पूण इतलो गोग्यांनी पावस आसा आमी जितले शिमीट घालता तितले ते व्हांवून वता आमी सगळीं ट्राय करता आमकां कितें दिसता आमचे लोक खड्ड्यान पडिल्ले आमकां जाय आमकां नाका आमी त्या हातूंतसून येवना पूण जे पळय थोड्यो गोश्टी जायना ताका लोकांनी थोडे अंडरस्टँड करचें आमी सगळे शिमीट घालता कॉन्ट्रॅक्टराक न्हू पडते रिपेर करपाक पळयता पूण थोड्यो गोश्टी जायना इट इज नॉट दॅट टू पर्पजली करता सो ते लोकांनी समजुचें की ह्यो असो प्रॉब्लेम आसा जसो पावस काबार जातलो तशें सगळे रस्ते हॉटमिक्स जातले सगळे खड्डे बिड्डे सगळे वतले आतां बेजीक तुमकां सांगता हांव मांगरांतलो रस्तो हो एप्रूव जाल्लो ताजे आमी सेवरेजीची जी कवर्स आसा म्हणजे तांचे चेंबर्स आसा ते पसून आमी वयर काडिल्ले आनी ताजें काम स्टार्ट जावपाक आशिल्लें आतां 15 दीस पावस पयलीं पडटलो हें आमकांय खबर नाशिल्लें तो पावस पडलो म्हणून तो हॉटमिक्सिंगूय उरलो त्या खातीर लोकांकूय चान्स पडलो तो व्हिडिओ काडपा खातीर पुणून खंयचोच MLA जावं कोण खंयचीच गोश्ट मुद्दम करना आपल्या लोकांक त्रास जावचो म्हणून कोण करना ऑटोमॅटीक परिस्थिती अशी निर्माण जाता तातूंत त्रास जाता हांव लोकांची मिस्टेक म्हणना तो त्रास चड जावचो न्ही हाजे खातीर आमी प्रयत्न करता आनी आमी जो पर्यंत आमकां लोकांनी निवडून दिला आमी लोकां बरोबरूच आसता